कर आमचो संकुरे आहा भितून कितें रे कित्याक जाणा मरे आयज जी गोंयान आंदोलनां जी जातात न्हू ती ह्या 8 मनशां खातीर हे जर बरे भशेन ऑपोजिशनान बसलेले आनी तेंच्यांनी आपल्याक निवडून हाडलेलो जो तेंच्यांनी खबर आहा तुका आयज मरे पयशा फुड्यान मरे सगळे लोक खंय तकली सकयल घालतात आनी जर आतां कितें हेंचे कडेन आसातूच न्हू हेंच्यांनी आमचो आनी संकुरे आहा तो घबा घबा ओडला घबा दोनाय हातींनी हांगासून उखलू काय थंयसून उखलू अशें ओडला हेंच्यांनी सारकें गिरीश बाब अशी उडटी उडटी खबर आयकले हे जे 8 जाण खंय तुमचे काँग्रेस सोडून गेल्लेले न्हू ते परत काँग्रेसीन येवपाक फडफडटात म्हणून खरी खबर जाल्यार मातशी चॅक कर आमचो संकुरे आहा भितून कितें रे कित्याक जाणा मरे आयज जी गोंयान आंदोलनां जी जातात न्हू ती ह्या 8 मनशां खातीर हे जर बरे भशेन ऑपोजिशनान बसलेले आनी तेंच्यांनी आपल्याक निवडून हाडलेलो जो तेंच्यांनी मान दवरलेलो न्हू जाल्यार आयज मरे लोकांक मरे भायर सरचे पडचे नासले आतां तुमचो पक्ष कितलो स्ट्रॉंग आसा आनी कितलो निश्ठावंत आसा तो आमकां खबर ना कित्याक सांग डिफेक्शन 2 फावटी जाला आनी 2 फावटी गोंयकारांचो घात जाला आयज जे आमी गोंयान डिस्ट्रक्शन जे पळयता ते ह्या डिफेक्शना खातीर सो हांवें तुका सांगपाचें कारण कित्याक खबर आहा तुका आयज मरे पयशा फुड्यान मरे सगळे लोक खंय तकली सकयल घालतात आनी जर आतां कितें हेंचे कडेन आसातूच न्हू हेंच्यांनी आमचो आनी संकुरे आहा तो घबा घबा ओडला घबा दोनाय हातींनी हांगासून उखलू काय थंयसून उखलू अशें ओडला हेंच्यांनी सारकें आनी तेंचे कडेन आसा तितलें कळ्ळें तुका जर सपोज तुमकां हेच्या फुडें जर निवडून जर बरे कॅन्डिडेट हाडपाचे आसा जाल्यार ह्या 8 जाणांक मातशें सायडीक दवरा कितें रे उपकार जाताले कितें ग्रांटेड घेवं नाका पयलींच सांगता लोकांकूय घेवं नाका आनी एक्टिविस्टांकूय घेवं नाका आयज जर गोंयकारांचे जर कोण दुस्मान आसात न्हू जाल्यार ह्या 8 जाण कित्याक खबर आहा पयलें मेन रिजन देवांचे शपथी खाल्ले हिंदूंच्या देवांचे शपथी खाल्ले क्रिश्चन देवांचे शपथी खाल्ले मुस्लीम देवांचे शपथी खाल्ले आनी लोकांचो विश्वासघात करून गेले वयताना सांगून गेले उदरगती खातीर वयता म्हणून कितें पूण आयज यूथ आसात न्हू बाबडे ते रडटात काम ना म्हणून हेंच्यांनी व्हडलो कांय उजवड घालूंक ना आनी जर तुमी घेता तांकां जाल्यार तुमच्या रिस्काचेर घेया फुडें परिणाम तुमकां भोगचो पडटलो धमकी न्हू चेतावनी म्हणटा ताका कळ्ळें तुका गिरीश बाब मातसो लक्ष दवर हेचेर कितें एखादो तुमचे फ्रेंड आसतले हे कळ्ळें तुका पूण तांकां परत तुमच्या पक्षान घेताना कितें मातसो विचार करा देव बरें करूं